A14, page number 7. A14. Emoção graça e Jesus te amava, bafatiano furesora, mispetok monitor koron, yaditse vokpitor sota, Yukadiu yagaya koron, misapete achinsaya, langor patkan shidukdoron. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. आज आमी किरीत भाशेन मागतले आज आपल्या लग्नाच्या वर्सा खातीर देवाक दिन वाचून फ्रांसीस आनी अंजलीन डिसोजा किरीत भाशेन देवाक दिन वाचून आज आपल्या खातीर आनी आपल्या कुटुंबा खातीर मागूंक लायता. तांचे खातीर आमी मागुया. तशेंच आज मागुया सोंपलेल्या जुझे फ्रांसीस मार्टीन सासणाचो विसो दिवन सर्गीचें सूख फावो कर म्हूण ताचे खातीर मागतना आज आपल्याचो जल्माचो दीस समोरमता रोविनो रॉड्रिगीस किरीत भाशेन ताचे खातीर आमी मागुया. देवान ताका बरे भलायकेन राखूं आनी सांबाळूं म्हूण ताचे खातीर मागुया. आज सायबिणीची भेट ह्या गोराब्यांनी जाता. दाबोली माटवे आंतोनियो तावारीस, देवसुआ पिकेन पियेदाद दिसोसा, आल्तो दाबोली एफी रॉड्रिगीस. किरीत भाशेन आमच्या भाव भयणीच्या गोरेबेचेर सायबिणमायेचो आशिर्वाद पडूं म्हूण मागुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी, आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. बाबा भयणीनो, दीस निमाणे दीस अशें आमी म्हणटा. सोंपपाचे दीस आयले आनी जेन्ना सोंपमाटणी करता आसतना जेजू जेरुजालेच्या देव मंदिराक पळोवन किरीत भाशेन रडटा. कित्याक हे जेरुजालेचें मंदीर जायत्या प्रवाद्यांनी बाकीत केल्लें की देवाचो पूत सर्वंडार येवचो जालो, तुमचे वाट बदलात. देवाचें मंदीर तांचे मदें देवाचें आसणें तांचे मदें आसुनूय लोक आपलें जिवीत बदलना, पातकान जियेता, आपल्याक जाय ते भाशेन करता. हाचे दिसाक आमकांय हें उजवाड दी म्हूण मागुया. मिसाच्या बलिदानान उजवाड मागुया. आमी आमच्या जिवितान दर दिसाक आमकां मिसाचें बलिदान आसा, देवाचें उतर आसा. दर दिसाक आमकां देव आपणास अशी बरें जावंक आपयता. आमकां उदीक आनी उदीक उत्मीक वाटेन चलूंक तो उलो मारता तेन्ना आमी जायते फावटी बेसरमाय, आमी जायते फावटी निग्लेक्ट करता. हाचे दिसाक आमकां कृपा मागुया. उदीक देवाचे सुचोवणेक आमचे कान धरूंक, कान दिवंक आनी आमचें जिवीत बदलून हाडूंक तरीच कृपा मिसाच्या बलिदानांत आमकां मागून घेवया. आनी पयली सुवातेर आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवन देवाची काकळती कुरो मारून म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदा देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो सगळें हांव चाजून सांगता, मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बड अपराध. हे पासत बागेवन सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदितांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण सोर पदवेदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. सुमया काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सुमया काकूत कोर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, तूं सगळ्या देण्याचो रोचणार आनी धोनी. तुज्या असल्या दोनयाची सेवा करची म्हळ्यार आमचें पूर्ण आनी शाश्वत सूख देखून तुजे भोक्तींत आमकां सदां संतोश मेळोसो कर. हें आमी मागता आमच्या सुमयाच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवत चलयता सासणाच्या सासणाक.
माकाबेवाच्या पयल्या पुस्तकावेलें वाचप. धर्म सोडून दिवंक लावचे खातीर राजान पाठयलोले मुणयारी मोदियान शारांत पावले आनी योद्न भेटोवंक बोळ करूंक लागले. जायतो इस्रायल लोक तांचे भोंवतणी एकठावलोलो, पूण मातातियस आनी ताचे पूत आपले वाटेन तीर रावले. तेन्ना राजाच्या मुणयाऱ्यान मातातियसाक उलोवन अशें म्हणलें, तूं मानादीक फुडारी आनी ह्या शारांत व्हड मनीस. तुका पालो दिवंक तुजे पूत आनी भाव आसात. सगळ्या राष्ट्रांनी जुदाच्या वडिलांनी आनी जेरुसल्यान उरल्यांत तांणी केलां तशें राजाचो हुकूम पाळूंक तूं पयलो फुडें सर. तेन्ना तूं आनी तुजे पूत राजाचे इश्टां मदें आसतल्यात आनी भांगाराचें, रुप्याचें आनी हेर देण्याचें तुमकां इनाम मेळटलें. आपलो ताळो उबारून मातातियेसान जबाब दिलो. राजाच्या हाताखाल आसलोल्या दर एका राष्ट्रान ताचें उतोळ पाळल्यार आनी ताचे हुकूम पाळूंक आपल्या पुर्वजांचो धर्म पर्यान विसलोल्यार हांव म्हजे पूत आनी म्हजे भाव आमच्या पुर्वजांचो करार सांबाळटल्या. आमी समृद्ध आनी तिच्यो चाली रिती सोदूंक सर्वेस्परान निर्मू ना जावं. राजाचे हुकूम आमी पाळचे ना. हेवटेन तेवटेन वळोन आमच्या धर्मांतले आमी पयस सोदचे ना. ताणें उलोवन सोंपतकच राजाच्या हुकुमा प्रमाणे मोदियन शारांतल्या वेदीचेर सोबेमाजार योद्न भेटोवंक एक जुदेव फुडें सरलो. हें पळोवन मातातियस उर्बेन पेटलो. तो सगळोच दोगदोगलो आनी आपलो नीज राग पेटोवन दिवंक तो ताचेशी धांवलो आनी वेदेचेरूच ताणें ताचो जीव काडलो. तेच बरोबर योद्न करूंक लायतल्या त्या राजाच्या मुणयाऱ्याक ताणें जिवेशी मारलो आनी वेदी मोडून उडयली. समृद्धीच्या मोगान पेटोवन सावलूच्या पुता जिमराक फिनिसियेन केल्लें तशें तांणी केलें. मागीर आख्ख्या शारांत भोंवून व्हडल्या ताळ्यान मातातियेसान साद घालो. समृद्धीचे उर्बेन बोल्लोले आनी कोराराक तीर रावतात ते सगळे तुमी भायर सरात आनी म्हजे फाटल्यान येयात. तेन्ना सगळे आपलें आसलें तें शारांत सोडून आपल्या पुतां बरोबर तो दोंगरार पळून गेलो. हें पळोवन प्रमाणीकपणाचो आनी नितीचो मोग करपी जायते जाण अरोण्यांत बिराड करूंक गेले. देवाचें उतर हें जबाब प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. जबाब प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. उदेंतीतान अस्तोमे पर्यान सोगोटा सर्वांचो देव सर्वेस्पर उलयता. प्रितुमीच्या मनशाक तो जमून हाडटा. सोबीत सुंदर सियोनातान तो परजळटा. जबाब प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. योद्न करून म्हजो करार मानून घेतल्या म्हजे परजेक म्हजे मुखार जमून हाडात. देव आपुणूच नीत करूंक वेता देखून मळप ताचें नितीवंतपण परगडटा. जबाब प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. दिनवाचणेचो योद्न देवाक भेटय. भोव व्हडत्या देवाक केलोल्यो आंगोण्यो पाळ. मागीर म्हाका आकांताच्या दिसा उलो मार. हांव तुका निवाडटलो आनी तूं म्हाका मान भोवमान दितलोय. जबाब प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. उद्गार Soy sorbespora, soy sorbesporak, soy sorbesporak, soy sorbesporak, soy. आयज तरी सर्वेस्पराचो ताळो तुमी आयकात. तुमची काळजां दारून करूं नाकात.
Sui Serves fora, sui serves fora, sui serves fora, सर्वेस पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. लुका प्रमाणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेसू जेरुसल्या लागशीं पावता पावता शार नोदरेक पडटूच ताचे वयर दुकां घडोवन ताणें म्हणलें, तुका दिल्ल्या ह्या दिसा तरी तुका सवस्कायेक पावयतले वाटो तुवें मात ओडकून घेतल्यो जाल्यार पूण ना, तुज्या दोळ्यांक त्यो लिपलेल्यो आसात. पळय, तुजेर असले दीस येतले की तुजे दुस्मान तुजे भोंवती कोट्टां बांदतले, तुका वेडो घालतले आनी सगल्या वाटांनी तुका भिडटले आनी सगल्या वाटांनी तुका भितरले भितर चेंचतले आनी तुका आनी तुजे भितर आसलेल्या तुज्या भुरग्यां बाळांक दोरनीर आपटितले आनी फातरार फातर दवरचे ना, कित्याक देव तुजे सोरी आयलो तो काळ तुवें ओळखलो नाय. जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाखाणणी तुका क्रिस्त. बाबा भयणीनो, जेरुसलेम शार जुदेवांची देवाचे आसण्याची खुणा आसली आनी जेरुसलेम शार कितें भाशेन हें देव मंदीर थंय आसलें म्हणटच सगलो जुदेव लोक थंयसर जेरुसल्यांत वचून ह्या देव मंदिरांत आपली भेट ते देवाक अर्पण करताले. पूण भेट अर्पण करून आपूण ह्या पवित्र जाग्यार आसा म्हूण समजूंक ते विसरताले. जायते फावटी जेरुसल्याचें मंदीर वेपाराचो धंदो केल्लो. जायते फावटी जेरुसलेच्या मंदिरांत आपल्याक जायते भाशेन प्रवादी येवन थंयसर देव येतलो, सुरवंडार आमचे मदें येतलो, आमचे वाटो आमी बदलुया अशे बाकीत करून गेले प्रवादी हांचे ते किरीत भाशेन जें कितें शिकूण आसली तें आयकूंक ते सोदिनासले. दे वर नॉट रेडी टू लिसन. दो जेरुसलेम वॉज अ होली सिटी. आज पर्यंत बाबा भयणीनो, ह्याच मंदिरा खातीर, हेच शारा खातीर झुजां आनी झगडीं पालेस्तीन आनी इस्रायला मदें जातात. इतलेंच न्हय, थंय आसलेले जे जायते धर्म आसात, जे आमी जाणा वेगवेगळे तरेचे आमचेच क्रिस्तांवांचे धर्म आसात, तेवूय बाबा भयणीनो झगडटात. कित्याक जायत ही झगडीं? कित्याक मनशा मदें आनी मनशा भितर आपलेपण आसा, आपलो स्वार्थ आसा. देवाक मदें धरून आमी जायते फावटी देवाच्या नांवान जायत्यो वायट वस्तू करता. आनी जेसू ह्या आदी फुडें जेरुसलेम शाराक पडून आपूण रडटा. जेन्ना तो दुकां घडोवन म्हणटा तुजें कोटा, कित्याक जायते प्रवादी आयले आनी तांणी बाकीत केलें, सुरवंडार येवचो आसा, तुमचे वाटो बदलात, तुमचें जिवीत बदलात. पूण तुमी तुमचें जिवीत बदलूंक ना, कित्याक पवित्रपण देवाचें आसणें तुमचे मदें आसा तें तुमी समजून घेवंक ना. आनी खूद देवाचो पूत थंय आयलो, तरी आसतना लोकांनी ताका मानून घेतलो ना, ताचें आयकून घेतलें ना, ताका नाकारलो. जेजू राजा कसो जेरुसलेम भितर सरतलो. आमी क्रिस्तांवाची परब समोर उमतल्या. पूण कसलो राजा? सेवेचो राजा, खालतिकायेचो राजा न्हय. एक फौज घेवन झुजारी कसो येता तसलो राजा न्हय, जो झुजारी दुसऱ्यांक जिवेशी मारता, आपल्या दुस्मानांक नाटाक करता तसलो राजा न्हय. पूण आपल्या दुस्मानांक बक्षिता, आपल्या दुस्मानांक वेंग मारता, तसली राजवटकी हाडूंक जेजू आयलो. आमच्या जिवितांत देवान आमकां हीच आज्ञा दिता, तुजो मोग करताय तुजो तुज्या पेल्याचो कर. आमी 2 दिसाक मिसाच्या बलिदानान वांटो घेता आनी म्हणटा हांव पातकी. जेन्ना हांव म्हणटा हांव पातकी जाल्यार आमी बाबा भयणीनो एकामेकाक भोगसूंक गरजेचें. आमी शांती हाडूंक वावरूंक गरजेचें. आमच्या जिवितांत शांती ना, समाजान शांती ना, आमच्या दर एका कुटुंबान शांती ना. खरेच्या दिसाक आमकां कृपा मागुया.
उदीक शांतिकायेची हातयारां आमी आपणाव, शांतीचें वातावरण आमी करूंक, आमचे मोदें बोगसणे हाडूंक, पातोक सोडून दिवंक आमकां सगळ्यांक कृपा आनी बोड मागून घेवया. कायम घेऊया C14 पेज नंबर 34. C14. तेणी आमची बेदोंग घाता, आमची काळजां तातूंत घाला, आमची बोनां तुका पिता, स्वीकार करून प्रार्थना मोशा बाबा भयण मोचेन तुमचें बलिदान सूर पदवेदा देवा बापाक मानता तसलेंच हांव म्हूण मागात. मोगाळ बापा तुका आमी भेटयता, त्या देण्या वरवीं तुजी खरी भक्ती आमच्या काळजांनी वाडो आनी सासणाच्या सुखाक आमी पावूं. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं, आमची काळजां उबारुया, सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सूर पदवेदारान सासणाचे देवा सूर कडेन सुद्दां आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकूड तुवें रचली, ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारकेची केली. ह्या खातीर सगळीं रोसनां अनुदान करता तुजी सेवा प्रितुमे तुका वाकाणटा. तारण मेळयली तुजी पोरसां स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिनवासता तुज्या सांता भक्ताची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पवित्र बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सूर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कोश्ट मरोन सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुडे. हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेसपुरी जेवण जातूच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुडे. तुमी समेस्त घेयात आनी आंतले पियात, ही म्हज्या रोगताची कास. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासा कुराक. बाबार्थाचो घोट पुरगोटुया, जेसू मेलो,
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सरभुणेची काळ तुका समर्पिता हांव तुजी मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केन्न देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत उतरां आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय करूं म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा फिलीप नेरे आमच्या गुणे बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजी इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक चेंपूर जोरीत मुखार मोड पडूंक फावो कर आमा समेस्तांची इवेदी भोंवतून एकठांय जाल्याची दया करून आमी मागता आंकवार मरी देवाची माई संगतीत चपोती बागेवन सुसे बागेवन धरून तांणी सूर काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांची सांगाता तुजी मोय मागावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर बंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनांक आमच्या सरुंडाराची आज्ञा मनान धरून जेसून शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन सगळीं बरोबर म्हणुया आमच्या बापा सगळींच्या शेना पवित्र शेरास आमकां तुजी खुशी सर्गास जाता तुशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणे पडूं दिवं नाका पूण वायटांत सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार दया करून जिवितांत सबोसकाय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरोशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें दोन तांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिसका जी खुशी परमा तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजी येताय रासूच चलयताय सासणाच्या ससनांक सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सव्या आसूं माय मोगान एकामेकाक शांती दिवया देवाची शिरी संवसाराचे देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी ही देवाची शिरी संवसाराचे पाप काडटा शिरेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुकली आमी सुभागी तुझ्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली आत्मिक कुमयाव खातीर मागणे मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता सगळ्या वस्तूंत हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन आशेता हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता आनी आख्खीच तुका एकवडटा तुजे कडसून केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका आमेन
सोम्या जेजू ये आमच्या काळजांत रावून घे, आमच्या काळजांत रावून घे. सोम्या जेजू ये आमच्या काळजांत रावून घे, आमच्या काळजांत रावून घे. बापा कोचू देवून आयलोय, आमचे सारको बोली सालोय. सासनाक तुजें येवजण जालें, आमचें मोतें बिराक करचें. सोम्या जेजू ये आमच्या काळजांत रावून घे, आमच्या काळजांत रावून घे. सोम्या जेजू ये आमच्या काळजांत रावून घे, आमच्या काळजांत रावून घे. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, ह्या संस्कारांत आमी जेजूचें मास रगत घेतलां. हें संस्कारलोलें जेवण आपल्या उगडासाक आमी घेवचें म्हूण ताणें फरमायलां. ह्या पोसणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडय म्हूण खालतेपणी तुजे लागीं आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. फाल्यां 24 तारीख फाल्यां सान फ्रांसीस सावेराच्या नोवेनाची माडी पयले सुवाते 6:30 वरांचेर पवित्र और जाल्या उपरांत आमी माडी करतल्यो आनी माडी जाल्या उपरांत पवित्र मिसाची भेट. 25 तारखेर 7 वरांचेर कॉन्फ्ररीच्या प्रेजिडेंटान कळोवंक लायलां तांची जमात आसतली. मागता सगळ्या वांगड्यांनी किरीत भाशेन हे जमातीक आजीसांव. बाबा भयणीनो, आमी सगळीं नोवेनां करता, पूण आमकां आमचें मन आनी काळीज ह्या नोवेनान ना. आमकां फकत कशे तरेन हो समारंभ करचो हाचे विशीं पडलेलें आसा. आमी फकत फेस्तां करता नांवाची. हे नोवेन आमी करता आसतना किरीत भाशेन आमच्या हे फिरगोजे खातीर आमी मागुया. आमी ओल्ड गोवा गोंयां वेता. गोंयचो साहेब तुवें आसा खरो, पूण तुमचो पात्रोन हांगा गोंयचो साहेब जाल्यार तुमी हे नोवेनांनी आजी जावंक गरजेची. सकाळची मिसां जातली आनी सांजे नोवेनाचे मीस 5:30 वरांचेर तेस आनी उपरांत नोवेन. म्हणटूच काळजां मनांतान ही नोवेनां तुमी हाजीर जायात, कित्याक तुमची तर ह्या दिसांनी तर काळजां आनी मनां उक्तिनात. नोवेनां करून कसलोच फायदो ना. बिश्टी परंपरा आमी करता, अशें करचें म्हणून आमी मागता. कित्याक आयलीं तुमी जी प्रवचनकार येतात तांचें कितें आयकलें आनी जिविताचें बदलप ना जाल्यार कसलोच फायदो ना. एक दीस आमी किरीत भाशेन संदानाचो साक्रामेंत धरतले. कुमसार
वो 2 दीस तुमी त्या कुमसारांत वांटो घेवचो. जायतीं जाणां म्हणटात आमी ओल्ड गोवा गेली, आमकां निमितां बरीं दितात. ओल्ड गोवा जाली आमी कुमसार. वर्साक एकूच पावटी जेयात आनी हेर दीस आसात ते बुकेन मोरात अशें आमकां देवान सांगूंक ना. 2 दिसाक आमकां जेवणाची गरज, ते भाशेन आमचे उत्मीक वाड जावंकूय आमकां कुमसाराची गरज. म्हणटकूच आमी उदीक आनी उदीक उर्बेन आमचें जिवीत बरे तरेन देवाक मानता तसलें जावं ही नोवेनां आमी करुया आनी फेस्ताची परब आमकां फळां बरीच जावं म्हूण त्याच गोंयच्या सायबाक आनी ताच्या आसऱ्याखाल रावून आमकां मागून घेवया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आनी सर पदवेदार दिव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात. क्रिस्ताची शांती आनी मोगान तुमकां धाडटा. फाल्यांच्या दिसाक युक्रिस्टीक मिनिस्टर जितलीं आसात तांची जमात जातली मीस जाल्या उपरांत. गाणं घेऊया F16 पेज नंबर 93. F16. मिसाची ब्रेड आता सोपली, क्रिस्ता शांती घरा सोल्या,